आयच्या खबराचित्रान येवकार हांव सुशांत गावस। पळयात खबर विस्तारान। पालिका आरक्षणाचो घोळ कोणे घातलो ताचेर कारवाय जावपाक जाय। पक्ष योग्य ती जतनाय घेतलो अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन सांगले। चिखली पंचायती कडेन घातिल्ल्या सिग्नल यंत्रणेचे येरादारी मंत्री माविन गुदिनोचे हस्तुकी उक्तावण जाले। ह्या वेळार तो उलयतालो। हांगासर खूप अपघात जाताले, तेका लागून लोकांनी सिग्नल यंत्रणा उबारपाची मागणी केल्ली। लोकांची मागणी विचारात घेवन चिखले पंचायती कडेन सिग्नल यंत्रणा उबारल्या। नॅचरली कोड ऑफ कंडक्ट कोणाक घोस्ता वचना। जेन्ना कोड लागता सगळीं कामां अडचणेन येता, कित्याक कोडा लागून इनॉग्रेटूय करपाक मेळना, लॉन्चूय करपाक मेळना। पूण आतां हांगा कोड ना, सो आमकां कामां करपाक मेळटली। बट रिजर्वेशन जर लागलेले त्याच्या खातीर सगळें आतां लेंदी प्रोसेस जाला, हेचेर कितें जावंक जाय? पळय कितें आसा, हांव हेजेर एकूच म्हणपाक शकता, केन्ना केन्ना आमी सदां दुसऱ्याचें बरें चिंतपाक जाय। बरें जेन्ना आमी दुसऱ्याचें चिंतना आनी कोणाक केन्ना सकल उडोवपाक सोदता तेन्ना एक एकदां निसरून आमीच सकल पडपाक शकता, हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय। पूण हें जे अशें दिसता की आमी कितें तरी फाल्स केला जाल्यार म्हाका तरी खात्री आसा की आमचो पक्ष असो आसा, व्यवस्थीत कितें कारवाय एक्शन ते योग्य ते घेतले। आतां कोणाची मिस्टेक कितें जाला, कोणें केला, सपोज खऱ्या कितें एक चूक जाला तर केला तेणी भोगपा जाय, सगल्यांनी आमी भोगप न्हू तें। आनी सगळे आख्खे सरकाराक दोश येवपा जायना। सरकारान कितें केलां, कोणें केलां तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करून म्हाका दिसता कितें तें जावपा जाय, इतलेंच म्हाजें म्हणणें। पूण हांव कोणाक बोटां दाखोवपाक सोदना, कित्याक हांव कोणाक स्पेसिफिकली बोट दाखोवपाक गेल्यार आमकांय बोटां 3 बोटां लागतलीं। पूण कितें जालां तें इट इज इन पब्लीक डोमेन, कितें जालां तें सगळे लोक जाणा। आनी जेन्ना सगळे लोक जाणा, लोकांची इतली अपेक्षा आसा आमचे भाजपा पक्षा कडेन, कितें जाणा कितें वायट जालां जाल्यार ऑटोमॅटीक ते सारके करपाक प्रयत्न बऱ्यांतली बरी चलतली। पूण विल दीस इफेक्ट पार्टी अशें जर जायत रावलें जाल्यार पार्टी इफेक्ट जातलो? तुमी म्हणटा ते पार्टी एफेक्ट जातलो, पार्टी एफेक्ट जातलो काय ना ते पार्टीचे अधिकारी आसा, ते तेजी जाणवाय म्हाका तरी खबर आसा तशी घेतलेली आसा। सो कितें फुडारा जावपा जाय तेंचे कडेन सावन जातलें। एकदम चड इम्पॉर्टंट आसलें, जायतीं एक्सिडेंट जाले, एक चेडूय भायर मेलें ड्यू टू 2020 आनी तेदोसून लोक म्हागे 19 लोक स्टार्ट केलोले हांव जेन्ना देखून मातशें पयलीं पळय सर्कल आहा तें। सो मागीर बाबूच्या सांगलें बाबूच म्हाजें कितें सर्कल करपा जाय। बाबूतल्या आमगे MLA बाब माविन गुदिनो आनी आतां मिनिस्टर, आनी तेणें म्हाका सांगलें मागीर आपूण कशें करून तुका मात 21 आपूण तुजें 100% करून दिता म्हूण, आनी तेणें आपल्यागे उतर मानलें आनी तेणें केलें। आनी व्हडलो म्हाका हें जालें कित्याक बरें हांव पळयता न्ही सगलो आसता तो, आनी तेणें आपल्या पासून हातीन काम केलें। पूण क्रेडीट गोज टू बाबूश, कित्याक तेणें भरपूर हें केलें। आनी आमगे पंचायताकूय आनी आम जायत फावटी हांव PWNOC हें तें करपाक खूब फावटी हांव खंय मारगांव बी गेलें, कोर्तालीं गेलें, पूण तें पयलीं करता म्हळ्यार बाबूशान मगे तें फायनली केलें। आनी तो दुसरो तो हें आहा कॉन्ट्रॅक्टर, आय डोंट नो हिज नेम, झॅरी सम, ताकाय थँक्यू म्हणटा हांव, कित्याक तेणें हें केलें न्हू। आनी आमगे सरपंच सगल्यांनी म्हाका हें दिलो, सपोर्ट दिलो, हें करया म्हूण रेजुल्यूशन घेवन बी करपाक। फायनली बाबूशान चड क्रेडीट। गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले। गोवा मायल्स टॅक्सी सेवा 31 मार्चा आदी बंद करात, नाजाल्यार आंदोलन करतले, खाजगी टॅक्सी धन्यांनी शिटकावणी दिल्या। काल सांजे शेकड्यांनी टॅक्सीकार पणजेच्या जुंत हाऊसा भायर एकठांय जाल्ले। गोवा मायल्स बंद करात अश्यो घोशणाय तांणी दिल्यो। येरादारी संचालक राजन सातड्डेकराची तांणी भेट घेतली। गोवा मायल्स ॲप सेवा बेकायदेशीर आसा, तांचो परवानो रद्द करचो अशें तांणी येरादारी संचालका कडेन मागलां। येरादारी संचालकान आमकां ठोस अशें आश्वासन दिवंक ना, ताका कांयच खबर ना, ताकाय निलंबीत करचो अशें तांणी मागलां। खंयच्याच पब्लिकाक जावं कोणाकूच कितेंच प्रॉब्लम जायनासतना आमी फुडें सरून करतले। आयज ह्या 22,000 जे टॅक्सीकार आसा, 22 काय 30,000 22 धरून वचतो, त्या टॅक्सीकाराच्या पोटार हे गव्हर्मेंटान हाडलेलें आसा। तुमकां एक बारीक गजाल सांगता, जेन्ना
ऑनरेबल मिनिस्टरा कळ्ळें आमी अपॉयंटमेंट घेतला म्हणून. काल अपॉयंटमेंट दिलो आमकां. आमी काल वचपाक आसलें मेळपाक तेका, चल या म्हणून. काल दिला न्हू, ऑटोमॅटिकली चेंज जालो आनी आज अपॉयंटमेंट थारयलो तेणें. आमी एक मॅसेज घातली की आमी तेजे कडेन वचपाचें ना म्हणून. कित्याक ह्या फावटी जायते 3 वर्सां जाले ह्या गव्हर्मेंटाचेर खंय तरी विश्वास धरून आमी चल्लेले की न्हय हो गव्हर्मेंट आमचे ग्रिवेन्सीस आयकतलो आनी आमचें काम करतलो म्हणून. पण जाली 3-3.5 वर्सां हेंच्यांनी कांयच करूंक ना आयज पर्यंत. हो आयज अपॉयंटमेंट दिवन आमकां कितें करतलो. जरी हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी तशेंच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन तुमचे कडेन जाता अपॉयंटमेंट बीन आमकां तुमचो कांयच नाका. आतां इलेक्शन लागीं पावलां, त्या इलेक्शना कडेन तुमकां कळटलें कितें जातलें आनी कितें ना पळय तें. डायरेक्टरान दिल्ले ते अपॉयंटमेंटा प्रमाणे आयज आमी येयल्ले डायरेक्टराक विचारपाक बाबा तुमी एक एप बेस्ड टॅक्सी आहा न्हू ती कशी कितें हाडली म्हणून. सो डायरेक्टराक कडेन कांयच ना आन्सर करपाक. कित्याक डायरेक्टराक नॉलेजूच ना. मोटर व्हेकल एक्टाची जाल्यार ताका कांयच नॉलेज ना आनी तो डायरेक्टराचे खुर्चेर बसलेलो आहा. ताका विचारले गायडलायन्सा प्रमाणे आहा तो म्हणटा आसा गायडलायन सेंट्रलाक मोटर व्हेकल एग्रिगेटराची गायडलायन्स 2020 फॉर्म केल्ली आहा आनी 2018 तेंच्यांनी तो एप हाडलो ना. एक कॅब एग्रिगेटर कसो पळय गोंयांत हाडला न्हू तो ताका खबरूच ना. सो तो हांगर फक्त बसून बॅगां घेवपाचीच काम हांगा हो डायरेक्टर. सो हेणी बॅगां घेवपाची आनी गोंयकारांक विकून खावपाचें. बेगांच्या बेगान सरकारान हेका जाता इतक्या बेगीन डायरेक्टर हांगलो काडून उडोवपाचो. So they wanted some kind of financial relief. कारण बिझनेस सगळ्यांचो बंद आशिल्लो, धंदोच ना जाल्यार खंयच्याचे टॅक्स फारीक करतले किंवा पॅसेंजर टॅक्स आसता तांकां मोटर व्हेकल टॅक्स आसता वीच इज इयरली पेमेंट. सो आमी प्रपोजल मूव करून वी गव्हर्मेंट मॅनेज टू गव्हर्मेंट वेव्ड द टॅक्स फॉर 6 months, April to September, on all transport vehicles as well as passenger tax. आणि कोणी पे केला तांकां इवन एडजस्टमेंट वॉज अलाउड टू अगेन्स्ट फ्युचर टॅक्स आणि त्यांचो इंट्रस्टूय वेव केला. ओके, सो तो इशू त्यांचो रिजॉल्व जालो. त्यानंतर त्यांचो आनी एक इशू आशिल्लो रिगार्डींग गोवा मायल्स. ओके, नाव गोवा मायल्स दे आर सेईंग स्क्रॅप करा, बट आय मीन ऑलरेडी department has given much earlier the license for Goa miles, and some conflict is happening at airport. त्याचेरूय आमचे मिटिंग्स जाले आणि some already partially problem थोडा solve जाला in terms of those counters and all, and problem जाताले ते. Okay, secondly it is a policy issue and it is a legal issue, so I will not be commenting on this. फुडल्या 2 दिसांत टॅक्सीकारांची बसका आफोवन तांचे वांगडा चर्चा करून हो विशय सुटावो करतलो, येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन सांगलें. आतां आमचे टॅक्सी भाव जे आसा तेंचे प्रॉब्लेम सोडोवपाक आज ते म्हाजे ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक मेळ्ळे. तेचे प्रॉब्लेम सोडोवपाक आमच्यो मिटिंग्यो जायत आसा. कितें कितें आमी दिवपाक शकता, कितें कितें आमी करपाक शकता, कितें कितें बरेपण तेंचे हाडपाक जें हांव जाणा की टॅक्सी धंदो म्हणल्यार आमचे गोंयकार ते धंद्यान आसा, वेवसायान आसा. गोंयकार कोण सांबाळटना, गोंयकारांक सांबाळटना ओवरऑल आमी ट्युरिजमूय सांबाळपा जाय आनी कशें हे बरे भाशेन सगल्यांचे इंट्रस्ट घेवन कशें बसोवपा मेळटा तशें हांव बसोवपा प्रयत्न चालू आसा. हे दिसांनी मिटींग म्हाजे ऑफिशियल्स आनी डिपार्टमेंटा कडेन चालूच आसा. 2 ते 3 दिसां भितर म्हाका हांव तरी समजता की हांव तेंची एक बसका आपयतलो जशी लास्ट टायम आपयल्ली आनी निर्णय कितें तो कसो तो आनी तेंचे कडेन सावन कितें अपेक्षा आहा ते सॉल्व जातले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी आनी वास्कोच्यान हिरू महाले. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान बुधवारा सांखळेच्या भलायकी केंद्रात वचून कोरोनाचे वॅक्सिन घेतले. लोकांनी हे वॅक्सिन घेवन भलायकी सांबाळची अशें आवाहनय मुख्यमंत्र्यांनी केलें. सरकार हें वॅक्सिन मुफत दिता जाल्यार खाजगी हॉस्पिटलांनी तेचें मोल 250 रुपया इतलें आसा. सरकारान वॅक्सिन दिवपाची मोहीम सुरू केल्या. लोकांनी तिका प्रतिसाद दिवन तिचो लाव घेवचो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मागलां. पुराय देशभर वॅक्सिनेशन घेयत आसा. गोंयांतूय बी वॅक्सिनेशन खूब मोठ्या प्रमाणात गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स आनी रजिस्टर्ड पयलींची प्रायवेट हॉस्पिटल्स हांगा दोनूय कडेन सुरू जाला आनी कालच्यान डायरेक्टली स्पॉट वचून वॅक्सिनेशन घेवपाची सोय गव्हर्मेंटच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर आमच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी गोवा मेडिकल कॉलेज हांगासर सुरू केल्लें आसा. म्हज्या पप्पांनी वॅक्सिनेशन्स घेतले, बाकीच्यांनी बी अबाव 60 आसा लोकांनी सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन घेवचें. वॅक्सिनेशन सेफ आसा. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन
खुद्द वॅक्सिनेशन घेऊन बाकीच्या लोकांक प्रमोट केलं त्याबद्दल बिंग अ फ्रंटलाईन वर्कर्स अँड बिंग अ डॉक्टर बाय प्रोफेशन म्हाका एक्चुली हांवें रजिस्टर्ड केल्लें की म्हाका वॅक्सिनेशन जेन्ना म्हाजो टायम येतलो तेन्नाच घेतलो म्हणून सो डॉक्टरान म्हाका आज काल फोन केलो आनी आज तुजो नंबर आसा तूं येवन वॅक्सिनेशन घेवपाक काय हरकत ना आनी त्या खातीर बिंग फ्रंटलायन वर्कर आनी डॉक्टर ह्या कॅटेगरींत हांव पडल्या कारणान आज हांव एक वॅक्सिनेशन आयलो आनी त्याच बरोबर दुसरी गजाल हांव वॅक्सिनेशन घेतल्या उपरांत वॅक्सिनेशना वयलो विश्वास जो आसा हो आनिकूय लोकांचो द्विगुणीत जातलो खुबशे लोक जे आसा वॅक्सिनेशन घेवपाक ज्यांचो ज्या ज्या कॅटेगरींत आसा ते फुडें येवचे हाज्या खातीरय बी आज हांव सकाळीं हांगासर येवन हांवें 9:15 सुमार वॅक्सिन घेतलें अर्दे वर हांगासर पावतल्या उपरांत आमच्या सगळ्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर सांखळी ज्या परिसरांत हांव रावतां खूब बरें सहकार्य जशें म्हाका जशें न्ही बाकीच्या सगळ्या लोकांचें हांव पयलें खूब बरें सहकार्य लोकां कडल्यान मेळटा लोकांची रिएक्शन्स खूब बरी रिएक्शन स्टाफा बद्दल आसा वॅक्सिनेशन घेता आसतनाय बी पेन कांयच जावंक ना. गोवा 365 खातीर सांखळेच्यान महेश गोवेकार. पालिका प्रभाग राखीवताय पुरायपणान चुकीच्या पद्दतीन केल्ल्याचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन म्हणटा. राखीवतायेच्या मुद्द्याचेर मुंबय उच्च न्यायालयान दिल्ल्या निवाड्याकूय ताणें येवकार दिलो. सुधारित दर्यादेग व्यवस्थापन आराखडो आणि रेवेच्या विशयाचेर ताणें उलोवप केलें. That the delimitation that has been done was wrong. The government has done to suit themselves. And even the way they have done reservation. Normally reservation is done to represent all these communities which are backward. Sometimes they may not be able to win an election. So it is in order to represent these communities. But the way the government has done the delimitation, it is only to misrepresent these communities. So we are happy that the High Court has come to the rescue of people who try to follow the Constitution. मडगावच्या व्हिक्टर हॉस्पिटलान आपलो कार्डिओव्हास्क्युलर विभाग अपग्रेड केला. या हॉस्पिटलाक देशातल्या सगळ्यात बऱ्या सर्जना मदलो एक डॉक्टर एम दीक्षित हो सर्जन सेवे खातीर लाभला. मडगांवचें व्हिक्टर हॉस्पिटल हें सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल फाटल्या 17 वर्सां सावन दुयेंतींक सेवा दिता आयला. ह्या हॉस्पिटलाचो सर्जन दोतोर दीक्षितान आतां मेरेन 25,000 यशस्वी ओपन हार्ट सर्जरी केल्यात. Angioplasty done by an interventional cardiologist who, when he comes to know that there are blocks, he removes those blocks by putting in stents. When the blocks are too many, angioplasty may not work. He takes a decision to migrate that problem to the cardiovascular surgeon, and that's where the Dr. Dikshit comes into the picture. And cardiovascular surgery is a very, very important surgery, a major surgery in the realm of the medical field. It takes 6 to 8 hours and it's a very complicated and delicate. I myself have gone through it so that I can tell you it's between life and death sometimes. And after having undertaken 25,000 surgery, you know that you are in safe hands. Two best things which I have seen in the healthcare of Goa is first is the STEMI program, which Goa government runs for the public. Excellent, far excellent. Like you have a chest pain, you go to the nearest center, they have a STEMI protocol, they thrombolize the patient to make sure the golden hour is not lost. The other state which is a STEMI program is, as far as I know, is Tamil Nadu. So this STEMI program and the DDSSY card benefit. Two things. Patient doesn't have to pay anything and he can be immediately transferred to the nearest cath lab center, which is having a interventional cardiologist and a cath lab facility to just go inside, see the block, open up the block if it is a single one or if it is an openable one. Put a stent across and save the life. Golden hour is most crucial. It is definitely saves lives. We are connected to the STEMI program of Government of Goa. So entire South Goa, there is only one cath facility, that is at Victor Hospital. See, one of the things which we have been told and we have experienced is
if you eat too much of cholesterol, dietary cholesterol, which you say, that only affects 10% of your cholesterol level. 90% of the cholesterol is manufactured in the body itself. Okay. Depending on what type of food you eat, how much you exercise, what type of problems you have. If you have diabetes, you have other problems. So it is not only if you do this, this happens. It's nothing like that. Only because you are eating shellfish, your cholesterol is going to. Those who don't eat shellfish also, their cholesterol also go up. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. ट्युटोरिया अँड अकॅडमी ह्या हेअर ड्रेसिंग सलूनाचे 2 मार्चाक म्हापशा उक्तावण जाले. मिस्टर सुप्रो नॅशनल 2018चो मानकरी प्रथमेश मावळींकराचे हस्तुकी ह्या सलूनाचे उक्तावण जाले. साजिद शेखान हे सलून सुरू केला. And I'm the owner of this salon, Tutoria Salon and Academy. So Tutoria is not only a salon, it's a place to exert yourself and feel special. So we don't only make you look good, we brighten your inner beauty. It's all your support and love. And so we have grown today with another branch in Mapsa as a token of love and happiness. So we at Tutoria offer you 50% off about 500 service, about 500 billing. So it was known for our makeovers and its stylists. So I've known Sajid since I think 7-8 years. Come Sajid here. So I've known him from 7 to 8 years now, and he's always been doing my hair. And to be frank, I don't trust anyone with my hair. And Sajid here has been doing a great job since so long. Traveling from all the way from Thivim to Panjim, I was only traveling because of him, because he used to do such a good job. कला अकादमीच्या कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्साचे वतीन ताबूत जिंदगी ह्या हिंदी नाटकाची निर्मिती केल्या. कविंद्र फळदेसायान बरयल्ल्या ह्या नाटकाचे कला अकादमीत शेनवारा सादरीकरण जातले. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या घडणुकांचे व्यक्तिरेखांचे थेट काळजात रिगपी चित्रण म्हटल्यार ताबूत जिंदगी अशें विजय कुमार नायकान सांगले. नाट्य विद्यालयाच्या अभ्यासक्रमाचो भाग म्हण शेनवारा 6 मार्चाक कला अकादमीच्या दीनानाथ मंगेशकर थिएटरांत सांजे 7 वरांचेर हे नाटक सादर जातलें. कला अकादमी गोवा कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्सचे 2ऱ्या वर्साचे विद्यार्थी तातूंत वांटो घेतले. नाटकाचे दिग्दर्शन विजयकुमार नाईकान केलां. नाटकाक प्रवेश मूल्य आसचें ना, पूण मास्क घालप सक्तीचें आसतलें. College of Theatre Arts has been functioning for last 3 years. We are running a 4-year degree program affiliated to Goa University, and we have almost 90 students till date for the 3 batches. Since the course is oriented towards producing professionals in the field of theatre arts and all other performing arts as well, including films, we are now actually producing 2 plays, one for second year and other is for third year students. This press conference is particularly to give you information about the production which will be now staged in this week on 6th of March in the DMK auditorium at 7 p.m. And the name of the play is Tabut Zindagi, which is a Hindi play written by Mr. Kavindra Faldesai and directed by our guest faculty and a well-known theatre personality in Goa, Shri Vijay Kumar Naik. Similarly, for third year, we are also staging a play which will be directed by Professor Afsar Hussain. He was a former faculty member of School of Drama of Kala Academy and our guest faculty for this particular program. And this will be produced somewhere, and we are trying to stage it on World Theatre Day in this month itself. So, or it could be held somewhere in April, but we are trying to have it within this month. As part of the curriculum, the second semester students has to undergo a performance. The program has got 4 credits, so 60 hours they are getting to build up the performance. The basic intention behind this particular subject is to train the students to take the responsibility in every departments of the theatre. And so the pending production which is coming up now is Tabut Zindagi for the second year students.
It is written by Kavindra Fardesai. It is in Hindi. Basically, it has a background of Goan culture, and students, all the students are acting into that. Plus, they have taken up all the responsibilities, right from set designing, light designing, music design, costume design, makeup, management, documentation, publicity. Every department has been handled by the students, and that's a nice experience. Although we are seeing very less plays nowadays, there is one reason I would call up the audience to come down. Secondly, it is to encourage the young upcoming talent of Goa, who is going to represent Goa in future, to encourage them. And very interestingly, I won't open the story, but it's a nice story and it's a nice play. Kavindra Fardesai is basically based in village in Kankona. So he has that nice observations coming around. And what he had observed when he was doing his PG in Goa University, it has reflected in this play. It's just to give a gist, it's a story of a coffin maker who likes to sing when he makes up his work. And what way he's been received by his family or the society is what the core of the play is. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. पवित्र पुस्तकातले भांडार ह्या रोमी पुस्तकाची नावेले उजवडावणी जाली. बायबला संबंधातल्या मजकुराचे हे संकलन 8 वर्सां 4 महिने घेऊन आयविश तवारिसान 23,600 पानांचो हो ग्रंथ बरयला. कोंकणी अकादमीक ह्या पुस्तकांचें डिजिटलायझेशन करपाची विनवणी करतलो, जेणे करून चडांत चड लोकां मेरेन हें पुस्तक पावतलें, अशें मुखेल सोयरो म्हण हजर आशिल्लो नावेलेचो आमदार लुइजीन फालेरोन सांगलें. जाल्यार हें पुस्तक समाजीक आनी कौटुंबीक मूल्यां सांगता, अशें फादर ल्युसियो डायसान सांगलें. लुइजीन फालेरो आनी फादर ल्युसियो डायस हांचे हस्तुकी ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. पळयात तो देख दिणो सुवाळो. सुरवातीक तुमकां ह्या पुस्तकाची फाटली बाजू दिश्टी पडटा. म्हाका पयलो फायद्याचो, तुमकांय चड फायद्याचो, कित्याक पवित्र पुस्तक आयज खूब लोक वाचूंक सोदता. जायतीं पुस्तकां आसात, खंयचें पुस्तक वाचपाचें, कशें वाचपाचें, एक पान काडलें, निमाणें पान काडलें. ह्या बुकार रोमन स्क्रिप्ट बिब्लिकल कॉन्कॉर्डन्स सांगलें आसा. हें सांगलेलें आसा पवित्र पुस्तकाचे भांडार कितेंच काय पवित्र पुस्तकाचे ते एका पुस्तकार बरयल्लें आसा. हे भांडार म्हणटात ते कित्याक सगल्यांनी तुमकां जाय त्या प्रमाणे वाचूंक जाता. बायबल वाचपाची गरज ना. हे जे आहा तुम्ही जात जाल्यार सॉफ्ट कॉपी तयार करची आणि सॉफ्ट कॉपी तयार करून हो जो वावर, हे जे कश्ट तुम्ही काढल्यात, हे जे त्रास तुम्ही काढल्यात, ह्या त्रास आमच्या गोंयकारांक आणि कोंकणी भाशेन उलोवपी गोंयांत लोक ना. गोंयांत रुण आहा, कर्नाटकांत आमच्याहून सुबेज लोक आहा. भोव करून मंगलोर हॅज बिकम द कोंकणी कॅपिटल ऑफ इंडिया. ताका बरोवपाक 8 वर्सां लागलें. आमकां वाचपाक म्हाका दिसता 10 वर्सां लागतलीं. आनीक आयज ही जेन्ना न्यू टेक्नॉलॉजी आहा जात जाल्यार आय विल ऑल्सो आस्क द कोंकणी अकॅडमी टू गेट दिस डिजिटलायज्ड so that this information, I have seen some pages, the beautiful pages. And Bible ji doesn't get old. पवित्र पुस्तकांतलें भांडार ह्या पुस्तकाक 23,640 पेजीस आसात. सायज ऑफ द बुक 5 feet. वेट ऑफ द बुक 200 kg इतली आसा. ह्या पुस्तकांत मनशांची नांवां आसात. ह्या पुस्तकांत दादल्यांची,
जावं बायलांची नांवां आसात. ह्या पुस्तकांत काउंटलेस टॉपिक्स आसात. मेसूंक जायना तितले टॉपिक्स आसात. समज तुका जेजूची कबस जाय, जे अक्षर काडपाचे आनी जे अक्षरान जेजूचें नांव मेळटा आनी जे अक्षरान जितलीं नांवां आसात तितलीं मनशांची नांवां मेळटा. गोवा 365 खातीर नावेलेच्यान रमेश नायक रावत. आनी आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.